आतां गोंयचे सगळे आमी आयकले इश्यू कशे परी तेणी तयारी केल्या एलायन्स सगळे बराबर येवन गोवा फॉवर्ड आमचे काँग्रेस आप आनी शिवसेना आजी वयर ते कशे गोंय सांबाळपाक हे करता प्रयत्न करता आनी लोकांचो कितलो सपोर्ट जाय थंय तेणी उलो मारलो लोकांकूय तेणी भायर येवचें पूण आतां अमीत बाब आमकां एक सांग एज अ इंडिविज्युअल तुमकां दिसना की तुमी कॉन्टेस्ट जावंक जाय नाही हांवें तयारी केल्यात सांताक्रुजान इलेक्शन लडोवपाची तयारी केलाच आनी आय थिंक देर शूड नॉट बी एनी डावट इन एनीबडीज मायंड दॅट आय वील नॉट कंटेस्ट ऑर नो मॅटर इफ एलायन्स आहा ना नाही एलायन्स आसा एलायन्स फॉर्म जातलेच रे खंयच्यान ना खंयच्यान तरी एलायन्स फॉर्म जातले आनी कशें ना कशें तरी फॉर्मेटान जातले एलायन्स जायना सुद्दां जाल्यार पळय आमची प्रत्येक जी पॉलिटिशनाची जबाबदारी आसता की लोकां मदीं रावप लोकां खातीर काम करप एक लोकांक कॉन्फिडन्स येवपाक जाय लास्ट टायम म्हाका 2-2.5 म्हयन्यान लोक वळखनाशिल्ले अमित पालेकर एडवोकेट म्हणून वळखताले पूण एज अ पॉलिटिशियन वेदर इज गोइंग टू डू वेल वॉट इज लोकांनी म्हाका 800,000 मतांनी काडिल्लो खरें सांगता तुका म्हाका कितले आनी सांगलें सुद्दां की आमकां कॉन्फिडन्सूच नासलें म्हणून तूं 800,000 मतां क्रॉस करतलो म्हणून आमी वी डिडंट वॉन्ट टू वेस्ट आवर वोट्स एंड दॅट्स वाय वी डीड नॉट वोट फॉर यू बट दीस टायम वी आर देर विथ यू हें म्हाका आज चिमलच्यान मेर्शेच्यान कालापुरा वता थंय दिसून येता आनी टीम हांवें तशी केल्या आज जर म्हाका कोणाच्या बाल्तिमाक आपयता घरांनी that means I have reached their house and I have reached the heart and I think this is common factor as far as entire कोणागेर बारसो आसा कोणा बाती कोणागेर क्रिस्निंग आसा कोणागेर आज म्हाका इंदिरा नगर चिमलान म्हाका दिसना आज खंयचोय पॉलिटिशियन फेक करूं फॉर लास्ट 4-5 years I don't think any politician has ever gone and eaten म्हणजे तांच्या घरा बसून तांच्या घरा केन्ना इंदिरा नगरान बसून कोण जेवंक नासलो करेक्ट माय थिंग इज आय फील कनेक्टेड आनी हांव ते आतां न्ही पयलीं पासून करत आसा आनी आज फेक म्हणून पॉलिटिशन वचून थंय जेव पूण हाज्या पयलीं तो इंदिरा नगरान एकदां इलेक्शनाक येतालो तो परतो फुडल्या इलेक्शनाक येतालो ही परिस्थिती आसली आय हॅव स्टेड कनेक्टेड अँड आय फील फॉर दॅम आय नो वी हॅव टू चेंज एवरीबडीज लायफ आज सांताक्रूज डिप्रायव्ड आसा रस्तो केलो रस्त्याक डामर 5 वर्सांनी एकदां घातलो म्हणजे डेव्हलपमेंट न्ही आज हांव कितली बब मानून लोकांक घालता पायपलायनीचे एक्चुअल काम हांवें केल्लें म्हणून लोक प्रोबेबली मायट नॉट बिलीव बट दोज हू केम विथ मी टू द चीफ इंजिनियर एंड द इंजिनियर वॉज इन चार्ज ऑफ मेर्सेस एंड आय टोल्ड देम दॅट उदकाचे वयर टाकी बांदल्या पूण ती कनेक्टेड ना म्हणून एंड दीस टेंडरींग शूड बी डन इमिजिएटली एंड पायपलायन घालपाक जाय म्हणून एंड दीस स्टार्टेड लॉंग बॅक 1.5 year बॅक आमी हें स्टार्ट केल्लें आनी देर वॉज सम एल्डरली वर देर विथ मी उदक मेळनासलें मेरशें बिरशें म्हणून आज पायपलायन ते पडटा आतां ते श्रेय घेवं ही मे टेक द क्रेडीट फॉर डुईंग इट बट लेट इट बी डामर जो पर्यंत आमी काम स्टार्ट करूंक ना एक्चुअल खड्डे पुरोवपाचे तो पर्यंत ताका जागूच येवंक नासली तो म्हणटा आय डीड दीस टू वेदर आय डीड दीस टू गेट इज अटेंशन ऑर वॉट एवर टुडे रस्ते डामर पडलो मरे सो हांव MLA न्ही इट इज नॉट माय जॉब टू डू इट बट इफ आय कॅन मेक MLA परफॉर्म आय टेक क्रेडीट फॉर इट and a credit for it to show people of Mercedes, Santa Cruz and Chimla की हांव करतलो काम हांव तुमचे खातीर आसतलो आनी आसा सो इन डिफरंट फॉर्मॅट्स आमी काम स्टार्ट केलां पयलीं म्हणजे तुवें लास्ट वीक पळयलां आसतलें 2 weeks बिफोर आय हॅड अ कोर कमिटी मिटींग ऑफ बुथ्स सो बुथाचें आमी जें केल्लें तें काम आतां मेर्शे आनी चिमलाचें आमी केलां सो वी हॅव कंप्लिटली म्हणजे चिमला आनी मेर्शेचे बूथ आमी अपॉयंट केले कालापूरचे आमी 13 का 14 बूथ्स कालापूरचे जे आसा और 17 आय थिंक और 12-13 समथींग आर देर दोज बूथ्स आय एम कंप्लिटींग दोज बूथ वील बी कंप्लिटेड इन नेक्स्ट 1.5 months टायम आनी आमी काम केलां ग्रावंड लेवलाचेर काम स्टार्ट केलां म्हजे टीम माय वॉलंटियर्स हॅव बीन वर्किंग टायरलेसली डे इन डे आउट and very soon I'll open an office in Santa Cruz. So Santa Cruz acha lokan Santa Cruz is basically like base sangta te no other party has won there besides Congress. It's a perception. It's a perception. पय बासीक तेन्ना नाशिल्लो काँग्रेसाचेर मागीर लोकांनी विक्टोरियाक जिखून हाडली विक्टोरियान 2 काय 2.5 टर्म कितें केलें पूण परफॉर्मन्स 0 मागीर आयलो बाबूश आयलो बाबूश रावलो बाबूशाचो हांव प्रपोजर तेन्ना एंड आय वर्क फॉर हिम इवन द माय फॅमिली वॉज विथ BJP आय वॉज विथ हिम एज अ प्रपोजर आय वर्क फॉर हिम एज अ दीस ही वन 5 वर्सां फाटल्यान वोन परते सांता क्रुजाक पळोवंक ना वी हॅड होप्स दॅट लॉट ऑफ थिंग्स वील चेंज मागीर इलेक्शन जालें टोनी जिखून आयलो टोनीन उडी मारली BJPन मागीर जिखून आयलो रुडॉल्फ मामीची स्वप्नां पडले ताका मामीन सांगलें ताका की ताणें रावपाक जाय आनी मामीच्या स्वप्नांचेर तो म्हणटा आपूण जिखून आयलो म्हणून म्हणजे आवयची स्वप्नां आवयचो फेथ आनी लोकांचो फेथ
जो लोकांनी ताका दाखयलो आनी ज्या चर्चेन वचून ताणें सांगिल्लें की आपूण जर जिखून आयलो जाल्यार केन्नाच वचचो ना म्हणून ताका कितें मेळ्ळें आनी कितें ना मेळोंक तें लोकांक खबर आहा. ओके कितें लोक म्हणटा. आय डोंट नो अबाउट वॉट हॅपन बट ही cheated on the aspirations of people of Santa Cruz आणि उडी मारून परतो BJPन गेलो. So consider that for so many times this has happened and today I am lone person along with certain leaders of other parties who are fighting battles against BJP irrespective of our personal attacks that have come. आता तुम्ही सांगले की 2 येले MLA ते हे झाले. What trust should people keep in you that you may not do the same thing? See, it is a matter of conscience. आमी तुका दिसता म्हाका आज ऑपॉर्च्युनिटीज ना सुसेगाद बस आनी थंय वचून कर जायते कितें करपाचें म्हणून. यू हॅव कम फॉर अ चेंज. आज देवान दिल्लें आमचे कडेन तें सगळें आसा. आय एम ब्लेस्ड टू गिव. आय एम ब्लेस्ड टू गिव एंड आय एम डुईंग इट. आज तूं आमी जे सांताक्रुजान काम चलयलां पळय, I may not be able to spend personal money so much that I can do roads for you, but I can change a life and we are doing it in different formats. Changing lives kashi, giving education opportunities to people, supporting education, हेल्थाच्या ग्राउंडाचेर आमी कितें करता. म्हजो एक मनीस आसा, आय कॅम्प करता and very soon we are coming up. The plans are enough to have something which is similar like our good health clinic which आमचो वेंजी बाबान आनी फाटल्या दिसांनी क्रुजान केला. सिमिलर कॉन्सेप्टाचेर मेरशेन स्टार्ट जातलें. ZP are you ready? See, I think ZP is election which is to be grassroots level election. Of course, आता party level ते जाता. पण I strongly believe and it is my personal view also that ZP election actually personal levelचेरूच जावपाक जाय. कारण grassroots जी politics आसा थंय पार्टी आयल्यो की then party infuses money, muscle power, political power आणि grassroots politics destroy जाता. आज पंचायतीने आमी ते पळयलां. फायनली पंचायती कंट्रोल करता व्हडल्यो पार्टी आनी ते पार्टी कंट्रोल करता आसतना करप्शन कम्स इन. आज आमी पंचायती कश्यो चल्ल्या त्यो पळयल्या, दादागिरी कशी चलता ती पळयल्या, कशे तरेन ग्रामसभेचो विरोध आसतना कांय गजाली घडटा ते पळयल्या बिकॉज पॉलिटिकल इंटरफरन्स स्टार्टेड. नाव एज फार एज ZP इज कन्सर्न देर आर 2-3 people who have approached asking me for support. कारण आता इट विल बी वन सायड सांताक्रुजाच्या 2 पार्टान जाता. एक चिंबेल म्हणून जाता आनी एक सांताक्रुज जाता. सांताक्रुजाक सांतांद्रेचो थोडो पार्ट येता. सो ह्या गजालीन कोण कसो कितें करपाचो तें आमी डिसायड करतले. Probably but you'll be going alone or support? No, I would suggest to the political parties which are there others ki if we are going politically we party हे जाल्यार alliancean करप हें बरें जातलें म्हणून. कारण आमी पयले सांताक्रुज लास्ट टायम सांताक्रुज कलपाक जेन्ना लास्ट इलेक्शनाक and I had challenged Chief Minister of Goa की ताणी म्हणिल्लें की 20च्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी लीड आसतले म्हणून नॉर्थ गोवा. and I had challenged him saying that सांताक्रुजान हांव जर लीड घेवन दिना जाल्यार हांव पॉलिटिक्स सोडटा. आर यू विलिंग टू रिजायन काय म्हणून. एंड आय थिंक आय मॅनेज दॅट एंड इन वेर आय मॅनेज इट. सांताक्रुजान कालापुरा विलेजीन येवचें पडूंक ना. चिंबला पर्यंतूच हांवें 2200ची लीड घेतली. सो समहाव इट इज वरिसम फॉर काँग्रेस that in Santa Cruz they could not get lead for their candidate. Congress should worry because it was their candidate. We were alliance partners. And Santa very minuscule. Santa Cruzaची जी विलेज आसा थंय जबाबदारी सांता क्रुजाच्या ब्लॉकान घेतली की सांता क्रुज आमी सांबाळटले म्हणून. मेर्शे आनी चिंबला तूं सांबाळ म्हणून. आनी हांवें म्हज्या जबाबदारीन जें काम केलें तातूंतल्यान 2200ची लीड घेवन हांवें चिंबला दिल्या. Checking how the voting has changed over a period of time from region wise, ward wise, village wise, house wise. तो डेटा आमी एनालायज केला आनी ते पळयत जाल्यार बेस्टियन जर म्हणत कोणी की if there is going to be a triangular fight and then it is going to be Congress, AAP आणि BJP or RG as a spoiler which they will for sure if they will do if they are on the other side or they join any one of us in doing whatever that needs to be done. Zalia, I can still win that seat. And we know it, we have got the numbers. The thing is, लोकांक विश्वास बसूंक जाय. लोकांचो तो आज विश्वास म्हणजे बसता खंय तरी. आनी विश्वास अशा खातीर बसता की आमी होल हार्टेडली काम करता. आमी आज जें काम सुरू केलां, म्हजी टीम आसा. हांव ना जाल्यार म्हजी सेकंड लायन आसा, थर्ड लायन आसा, फोर्थ लायन आसा, वेर यू कॅन रीच आउट. यू कॅन रीच आउट एंड इट वील कम टू मी. हांव सपोज ट्रॅवल करता, फोन घेवपाक शकना, कोर्टान आसता कामा खातीर. बट वी हॅव दॅट फर्स्ट लायन, सेकंड लायन, थर्ड लायन, फोर्थ लायन आमी क्रिएट केला.
See, it's an organization setup. I am inspired by one of who was in my constituency last time. He every morning cycling करता तो and he visits 10 to 15 houses. आणि फक्त तो विचारता कितें problem कितें आसा. By next day, problem is solved. This is the connect that they are doing, and I think that's how every MLA should function. You may not consider yourself as employee of this, but you are the one who has been elected by people of that constituency, and you are their servant. Servant not in the sense that to kamgar, but you are their sevak. You are their volunteer, and you are volunteered and chosen to be there, and I think that's what needs to be done as far as Santa Cruz is concerned. Santa Cruz मध्ये एक श्राप आसा अशें लोक म्हणटात की थंय निवडून आयिल्लो आमदार लोकां खातीर कांयच करना आनी सांता क्रूज डेव्हलपमेंटूच जायना. आज डेव्हलपमेंटाच्या नांवार परत सांगतात रस्ते हॉट मिक्स इज बेसीक नीड, इट्स नॉट अ लग्जरी. वॉटर बेसीक नीड, इट्स नॉट अ लग्जरी. बट डेव्हलपमेंट म्हणून कितें आसा? सी आज स्पोर्ट्साच्या मळार आमी फाटीं. मेर्शेचो जो ग्रावंड आसा जो चर्चीच्या सायडीन आसा तो ग्रावंड करपाक माय मदर वेन शी वॉज सरपंच अथक परिश्रम घेतिल्ले आनी प्रभुदेसाय स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवाचो जेन्ना थंय डायरेक्टर आशिल्लो ताणें हेल्प करून तो ग्रावंड एक्चुअली आयलो. नाल्ल फोडपाक मागीर मामी आयली. ती रेडी आसताली म्हणजे प्लाकार तिजें नांव आनी नाल्ल फोडपाक आनी रिबन कापपाक ती येताली. पूण तो ग्रावंड म्हज्या आवयक लागून ज्योती पालेकर म्हज्या आवय ताका लागून तो ग्रावंड जालो. आज एक कम्युनिटी सेंटर ना सांता क्रूज. कितें करतलो जाल्यार हॉल सोदचें पडटा. म्हणजे ल्हानशें कितें करतलो जाल्यार देवळांनी करचें पडटा कारण हॉल म्हणटाचें ना. फावंडेशन स्टोन खूब घातल्या. ती टाकी बांदून कितलीं वर्सां जालीं. विक्टोरिया फेर्नांडीसान टाकीचे हें घाल्ली, टाकी बांदिल्ली, उदकूच नासलें भितर. दॅट वॉज यूज बाय लॉट ऑफ पीपल फॉर स्मोकिंग अप आनी तें हांवें धाडून पुलिसांक सांगून दिल्लें. माय कंप्लेंट इज देर एट द पुलीस स्टेशन टू से दॅट प्लीज कीप गार्ड ऑन दॅट. ते टाकयेन भितर बसता आनी लोक मस्ती करता म्हणून. आनी टाकयेन भितर तांणी हें केल्या उपरांत मागीर साफ करून हजारांनी बियरीच्यो बाटल्यो काडल्यो भितरल्यान. म्हणजे ही परिस्थिती सो बांदली म्हणून हांवें टाकी. वॉट इज द यूज ऑफ अ टँक विच हॅज नो वॉटर इन इट. आज पायपलायन घालता तुका सांगलें हांवें हाव वी हॅव वर्क टू गेट दॅट डन. लेट हिम टेक द क्रेडीट. नाल्ल फोडपाक तो आसतलो, रिबन कापपाकूय तो आसतलो, आसूं काम करपाक हांव आसतलो. टेकिंग अप इश्यूज ऑफ सांता क्रूज हांव आसतलो. लोकांक जेन्ना गरज आसा तेन्ना हांव आसतलो आनी लोकांच्यो गरज्यो कश्यो आसा आनी कितें आसा तें म्हाका खबर आसा. सो तें काम करपाचो हांवें पुरेपूर प्रयत्न केला एंड आय वील कंटिन्यू डुईंग दॅट वर्क irrespective of whatever that happens in 2027. I am bandil muntata. I am tied up to people of Santa Cruz and I will do whatever it takes to bring that change in Santa Cruz, including the life of the people from Chimbel particularly village where not just Indira Nagar concentration लोक वोट बँक म्हणून करता पूण गवळे भाट आसा, शिरेंत आसा, अशे कितलेशेच गांव आसा. एसटी कम्युनिटीचे आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन हजारांनी लोक आसा आनी तांची परिस्थिती खूब म्हणजे देर आर व्हेरी फ्यू हू आर प्रॉस्पर्ड who came into politics or who got educated, but there are most of them 80% जो एसटी पॉप्युलेशन आसा ताका निग्लेक्टूच केल्लो आसा. आमची शेतां पाड जाल्या. आज शेतां पाड जावन पुरायता लोक कारण शेतां रिवायव करपाचो कोणूच प्रयत्न करूना. जे कांय पॉलिटिशियन थोडे आसा ते आपल्या पदाचो गैरवापर करून कनेक्शनाचो हे करून बिझनेसीस स्टार्ट केले तांणी आपल्या शेतांनी. So what is that you need to change and bring in that change. कालापुरा तरी 30 टॅनंटांनी आपली शेतां सांबाळा which is good. पण आज लोक गांवठी आमी ऑर्गेनीक म्हणून 100 रुपयाची वस्त 500 रुपयान घेता. आमच्या एमएलएन क्रुजान 10 लाख स्क्वेअर मीटर जमीन रिवायव केली अलॉंग विथ फादर ऑफ द कॉन्स्टिट्युएंट ऑफ द प्रिस्ट एंड सोसायटी ताच्या बरोबर 10 लाख स्क्वेअर मीटर आनी थंय रायस आनी चवळी काडटा ते एंड दॅट इज गेटिंग नाव रेवेन्यू मार्केट फॉर दॅट. सो वाय नॉट सांता क्रूज? वाय कांट बी ब्रिंग दॅट चेंज इन सांता क्रूज? आमचे जमनी सायडीक आसा थंय फक्त आज अशी परिस्थिती आसा. स्पाटो प्लाझा इज मोरंबियो ग्रांड, इज पार्ट ऑफ मेर्सेस, but not a single politician in the last 20 years who came in said that it is our land and then it is usurped by corporation of city of Panji and then no revenue is coming from there. पण आमकां ते मॉल जाय, आमकां आनी कितें जाय which will not generate revenue but which will destroy our entire constituency. So हे विचार लोकां कडेन पावपाक जाय that no politician has done to bring in revenue to the panchayat. सर हे आता तुमची जबाबदारी. 100% जबाबदारी घेता आनी घेतलोच आणि येवंक जाय आशिल्ले.
आमचे जे हक्काचे जे आसा आमच्या पंचायतीक मेळूंक जाय आशिल्ले, आज परिस्थिती अशी आसा गार्बेज कलेक्शन करतले पंचायती कडेन क्वेश्चन आसा. टोटल फेलियर ऑफ गार्बेज कलेक्शन इन सांताक्रूज मेर्सेस चिंबेल. अशें दिसता की दीस इज अ गार्बेज डंप म्हणून. चिंबला आनी तूं पळोवंकूच शकना. मेर्शेन ते जळयतात कचरो. सांताक्रूजाची परिस्थिती काय वेगळं ना. थंय वयर वेर प्रायम रेजिडेन्शियल कॉलनी इज देर थंय ताणें MRF बांदला. वेन इट इज टेम्पररी MRF म्हणटा. कपेल आसा, रेस्टॉरंट आसा, लोकांची घरां. Why can't this be done by an MLA who jumped to Bharatiya Janata Party saying that I want to do it for development? I am jumping for development. स्वताचो डेव्हलपमेंट सोडलो जाल्यार MLA डेव्हलपमेंट कितें केला? रस्ते म्हणून रस्त्याक डांबर घातलो म्हणटा तो. एज यू से सोशल मिडिया प्रेजेंस बाय स्टँडिंग MLA रस्त्यार रावन ते गटारां पळोवपाची न्ही. दॅट इज पंचायत जबाबदारी. ती पंचायतीन करपाक जाय. ताजें क्रेडीट तो घेता की गटर घातले पळय म्हणून आपूण ते उबो रावन केलें हें काम. अरे MLA has to decide something for development of entire constituency, all around development. Continuing and asking for health department to start a proper health center. मेर्सेचो health center temporary एका रुमान मलकात कित्याक? Why can't जागो इल्लोसो एक्वायर करून तूं घालूंक शकना? What is existing पयलीं म्हणटा community center, मागीर म्हणटा health. So there is confusion there also. की लोकांक खबर ना ते कितें येता काय म्हणून. तर हे सगळे प्रश्न तुमचे हे प्रश्न सोडवचे पडटले. खूब विशय. सी प्रायमरी इज एज्युकेशन. मेर्शेची सरकारी प्राथमीक शाळा केन्ना पडत सांगूंक जायना. 114 भुरगे शिकतात. 114 स्टुडंट्स लायफ इज एट स्टेक. हांवें तेसो पोस्ट घाल्लो, व्हिडिओ घाल्ले एंड आय हॅव कॉन्टॅक्टेड डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन. एक तर ते स्कूल थंयचे शिफ्ट कर नाजाल्यार तूं जबाबदार आसतलो म्हणून भुरग्यांक कितें जालें जाल्यार. अरे सिलींग पडटा. It can fall on the students are there and it can fall on anybody's head. Who is going to be responsible? सरकार जबाब. हांव त्या शाळेंत शिकलां. So today if I am 48, I was 8 or 9 years old when I was doing 40-year-old building ती आज मोडपाक पावल्या. पूण MLA न्हिदला. हेल्थ कॅम्प कितें करीत जाल्यार तो आपले प्रेजेंस दाखोवपाक थंय येता. करता लोक थंय तो प्रेजेंस दाखोवपाक येता. फूल घेतले आनी मागीर चल्ला. आनी ते स्कुलाक तुका दिसलें ना ते स्कूल? You are not responsible for health center coming up in Santa. हांवें याद करून दिवंक जाय ना. आतां तुका याद करून दिलें. आतां घे मरे करून. आय हॅव रिमाइंडेड यू दॅट यू डू इट. सांताक्रूजच्या हेल्थ सेंटराची परिस्थिती कितें जाल्या? हाव ओल्ड इज दॅट बिल्डींग? तुज्या भुरगेपणांतली ती. तुका दिसता थंय वचप म्हणून? तूं बरो ना जाल्यार वता केन्ना? बिकॉज यू आर नॉट ट्रस्टिंग द फॅसिलिटीज देर. दीस इज द प्रॉब्लेम. लकीली आमकां GMC लागीं आसा म्हणून सांग. नाल्यार इमॅजीन कर आमकां GMC 40-50 किलोमिटर फुडें आसलें जाल्यार वेर वॉट वूड हॅव बीन आवर फेट. आमी पणजेचे सब कॅपिटल, पार्ट ऑफ फॅमिली, बट लूक एट आवर स्टेट. सांताक्रूजाची परिस्थिती कर. ताच्या आवयन थंय 10 वर्सां 15 वर्सां MLA म्हणून रावलो. आज तो तें स्वप्न भंग करून BJPन गेलो. पूण कितें चेंज जाली? सो ही हॅज टू बी प्रोएक्टीव. एटलीस्ट लिसन टू वॉट सजेशन्स वी आर गिवींग. वी आर गिवींग यू पॉझिटीव सजेशन. आमी म्हणना नेगेटीव सजेशन. हांव तुका पॉझिटीव सजेशन दिता. बरें तूं हेल्थ कर. नीड ऑफ द not naming that road Victoria Fernandez flyover म्हणून तोय करूंक ना BJP. Succumb to it when people didn't want that name. But खंय तरी BJP ही लोकांक हो नाका म्हणून आनी हाचें नांव नाका म्हणून आज नांवूय दिवंक ना थंय. सो दॅट इज द रिस्पेक्ट दॅट ही होल्ड्स इन BJP आफ्टर जम्पिंग ओवर. कित्याक उलयत गेल्यार जायते इश्यूज आसा. आमी हांगासर काबार करचे पयले तुमचे लास्ट विचार सांताक्रूजचे 2 मिनटांनी आमच्या युवाजांक सांग आनी गोंयचे. एज्युकेशन, हेल्थ, स्पोर्ट्स आणि प्रोग्रेसिव डेव्हलपमेंट ऑफ सांताक्रूज जावपाक जाय. एज्युकेशन इन टर्म्स ऑफ मेकिंग एज्युकेशन स्कूल्स वीच आर एक्झिस्टिंग जी आसा पळय. चिंबलाचें एज्युकेशन भारतीय जनता पार्टीचो एक पॉलिटिकल लिडर ऑफिस बेरर येता थंय दुसरे स्कूल स्टार्ट करता आनी डिस्ट्रॉयींग द एक्झिस्टिंग स्कूल. हे भारतीय जनता पार्टी आपल्या नाका सकयल जावंक दिता. दे आर वॉट इज द पीपल हू आर स्टडींग इन द एक्झिस्टिंग स्कूल ते जदीद स्कूल म्हणून आतां जे स्कुलान ते भुरगे जे शिकता पळय ते सामके गरीब. तांकां जर एका दुसऱ्या स्कुलान वचचें पडलें द पेरंट्स वील नॉट बी एबल टू सेंड देम. सो ते डिस्ट्रॉय करपाचो प्रयत्न जालो. समहाव वी मॅनेज नॉट टू गेट दॅट डन. सिमिलरली बाकीची स्कुलां जी आसा चिंबलाची ती परिस्थिती सामकी बिकट जाल्या. मेर्शेची सिमिलर सिच्युएशन जाल्या. पीपल कांट अफोर्ड टू समटायम्स सेंड यू टू प्रायवेट स्कूल्स. नाव दॅट हॅज टू चेंज. वन आर्ट. गोंयान आर्टिस्ट मेर्शे वॉज नोन फॉर ड्रामाज, फॉर व्हॉलीबॉल. शेणल्या आज मेर्सेज एक क्लब आसा. एकूच जो क्लब आसा इट इज नो मोर कनेक्टेड टू स्पोर्ट्स. आज ते वेगळे गजाली चलता. सॅड स्टोरी. मेर्शेचे व्हॉलीबॉल प्लेयर जांची नांव गोंयभर आसले. मेर्शे स्पोर्ट्स क्लब
व्हॉलीबॉलचे लोक खंय खंय येताले आनी आमचे बरे बरे प्लेयर कितलेच आसा इनासियो बी म्हणून आमच्या प्लेयर आहा कितले बरे बरे प्लेयर्स आसा रे कितलेच आसा स्पोर्ट्स ते खेळल्या. When it comes to art we are lost, when it comes to sports we are lost, when it comes to education we are lost, and we look off to other constituencies. Health zero. आमकां ओपीडीन रावचें पडटा GMCच्या for even small thing. Why can't it be brought to the people of Santa Cruz? Why is this lacking? Community center ना हॉल जाय जाल्यार तालिगांवचे बूक करचें पडटा. Well we have to pay double. तालिगांवकारांक ते 50-60 हजार मेळटा आमकां 1 लाख 1.5 लाख दिवचें पडटा. Why? बेसीक चेंज आयली. म्हजें लायफ एक मिडल क्लास भुरग्याचे गरिबाचे लायफ चेंज जालें सांताक्रुजाचो डेव्हलपमेंट जाता. खऱ्या अर्थान डेव्हलपमेंट सांताक्रुजाचो इतले लागीं आसून केन्नाच जालो ना. सो जावचो ना ह्या 5 वर्सांत तरी दिसतालें आमकां अशें. But this change will be coming up with you. We have worked around it. See, one thing is that today I make the MLA work. I take absolute credit for that. When I say something and तो कामाक लागता, at least तो political म्हाका advantage जातली म्हणून कामाक लागता. आपल्याक म्हाका जावची न्ही म्हणून तो कामाक लागता. आनी त्यातल्यान जर कामां जाता जाल्यार I am happy that ultimately at the end of it that some benefit is coming to people of Santa Cruz. Or else the development ताच्या नांवान उडी मारून गेल्ल्याचो फायदो कोणाक काय जालो ना except him. Like including his ground that he has started on top, which was demolished by the panchayat, and तो उडी मारना फक्त उबो जालो. It is not meant for people. It is a business model for it. जो change आहे जाल्यार ती आमी हाडची पडटली. People of Santa Cruz will have to stand by me in the next election, and I appeal to people humbly and very gracefully. I appeal to people of Santa Cruz, Mercedes, Chimla village and constituency of Santa Cruz की एक chance दिन पळोवया and see the change that I can bring. एक चान्स दिन पळोवया. आतां तुमी आयकले आतां फ्युचर फुडलो तुमचो कॅन्डिडेट जावचो आसा हो आमचो अमित बाब. ताणें तुमच्या मुखार सगळे विचार दवरल्या. ताणें क्रिटिसायज कोणाक करूंक ना पूण सांगलां कितें कितें जाय आनी कितें करचें आहा तें तुमी आयकलां. आनी ह्या फुडें गोंय कशें सांबाळून एलायन्स एकवटान रावन गोंय फुडें व्हरपाक आनी जायते चेंजीस करपाक तांचे मतीन आहा. तर तेन्ना लोकांचो सपोर्ट तांकां मेळना. लोकांचो सपोर्टूय तांकां जाय गरजेचो आसा. तो तुमी पळयत रावात जे आमी तुमकां तुमच्या मुखार दवरल्या हे प्रश्न कशे सुटावे करचे. ओके, तुका चड आनी चड देव बरें करूं अमित बाब. तुमी आमकां तुमचो इतलो वेळ दिलो आनी तुमचे सगळे विचार तुमी लोकां मुखार दवरले. तुकाय देव बरें करूं म्हणटा विल्यम बाब. It's always an opportunity when you get to speak your heart out. Today somehow I spoke my heart out about my constituency. आमी आज गोंयभरचे उलयताले एज प्रेसिडेंट म्हणून, पूण तुज्या मार्फत तुज्या प्रश्ना मार्फत आज म्हाका म्हज्या सांताक्रूजच्या जनते कडेन कनेक्ट जावपाचो जो आयज एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळो ताच्या खातीर तुका देव बरें.